भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. मोगाचनो आयच्या दिसा देवाक आमी अर्घ दिता आसतना ताची महान कृत्या आमी वर्णिया. आयचो दीस साम 105:7 कीर्तन 105:7 आमकां अशें म्हणटा. तसो सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता. म्हणजे आमी तसो सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसारांत ताची पदवी परतून म्हणजे आमी तसो सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता. परतून म्हणया तसो सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता. आज आनी फाल्यां म्हयन्याच्या वर्साच्या आनी म्हयन्याच्या अकरेच्या दिसांनी आमी हजर आसा. आजूतार म्हणटा कीर्तन 105:1 हाल्लेलुया सर्वेस्पर अर्घ दिया. ताच्या नांवाक उलो मारा. परजे मदें ताची कृत्या प्रगट करा. ताका गितां गाया. ताची स्तुती करा. ताची आश्चर्या वर्णिया. ताची आश्चर्या वर्णिया. ह्या वर्सा जानेवारीच्या 1 तारखेक हांव 2024 आज पर्यंत आज 30 तारीख देवान आमच्या जिवितांत सगळ्या वर्सां जायती बेसांवां देंवयल्यात. कश्ट आयले, अनवर आयली, विघ्नां आयलीं, असमाधान बेसाराय तातूंतल्यान आमच्या देवान आमकां राखून व्हेला. हर एक दीस आमचो देव म्हणा लागलो की हांव तुज्या मुखलान वेतलो, दोंगर समतोल करतलो, काश्यांची तऱ्या पूड करतलो म्हणून. हर एक दिसा देव म्हणा लागलो की हांव तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळट्याचेर हांवें कांतोवन दवरलां. हर एक दीस देव म्हणा लागलो की हांव तुजे विशयी हर एक दीस झुजतें आसा. हर एक दीस देव म्हणा लागलो की एक दिसी तुजी तकली लज तुवें सकला घालची पडचीच ना. कित्याक हांव तुजो देव तुका हर एक दिसा निवारता. म्हज्या मोगाच्या म्हज्या जिवितांत हांव पळोवन आसा. ह्या वर्सा देवान म्हज्या जिवितांत कितली अजाप आनी अद्भुत म्हज्या जिवितांत ताणें केला. जावं फुरो म्हज्या मरणाच्या तणीर थावन ताणें म्हाका परतून जिवीत दिलें. मे 18 तूं कळीत आसता प्रमाणे हार्ट अटॅक आयिल्ल्या वेळा त्या दिसा देवान म्हाका राखून व्हेलें. मात्र न्ही नवें जिवीत ताणें म्हाका प्राप्त केलें. तशेंच
ह्या लाईनी आसा जण एकल्या जिवितांत जण एकल्या बाबडे जिवितांत देवान महान कृत्य केला महान कृत्य केला त्या खातीर एक घडीभर आमी त्या देवा अर्घ दिवन म्हणया सर्वेस्पर अर्घ दिया ताचें नांव उलो मारा परचे मोदे ताची कृत्या प्रगट करा परचे मोदे ताची कृत्या प्रगट करा तोच तो सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता Psalm 106 verse 1 सर्वेस्पर अर्घ दिया कित्याक तो बरो सर्वेस्पर अर्घ दिया कित्याक तो बरो ताचो विश्वासी मोक्ष आसना थकता ताचो विश्वासी मोक्ष आसना थकता सर्वेस्पराच्या महान कृत्याची कोण वर्णन करीत महान कृत्याची कोण वर्णन करीत ताची कीर्ती परगटू कोण सकत ताची कीर्ती परगटू कोण सकत अर्घा तुका सुम्या जेजू अर्घा तुका सुम्या जेजू Psalm 107 verse 1 सर्वेस्पर अर्घ दिया कित्याक तो बरो सर्वेस्पर अर्घ दिया कित्याक तो ताचो विश्वासी मोक्ष आसना थकता ताचो विश्वासी मोक्ष आसना ताचो विश्वासी मोक्ष आसना थकता ताचो विश्वासी मोक्ष आसना ताचो विश्वासी मोक्ष आसना थकता ताचो विश्वासी मोक्ष आसना ताचो विश्वासी मोक्ष आसना थकता ताचो विश्वासी मोक्ष आसना Psalm 107 verse 21 सर्वेस्पराची विश्वासी मोगा पसंत सर्वेस्पराच्या विश्वासी मोगा सर्वेस्पराची विश्वासी मोगा पसंत सर्वेस्पराच्या विश्वासी मोगा मनशा खातीर ताणें केल्ले विस्मिता पसंत मनशा खातीर ताणें केल्ले विस्मिता मनशा खातीर ताणें केल्ले विस्मिता पसंत मनशा खातीर ताणें केल्ले विस्मिता पसंत ताणी सर्वेस्परा अर्घ दिवंक फावो ताणी सर्वेस्परा अर्घ दिवंक ताणी सर्वेस्परा अर्घ दिवंक फावो ताणी सर्वेस्परा अर्घ दिवंक फावो सर्वेस्पराचे विश्वासी मोगा पसंत सर्वेस्पराच्या विश्वासी मोगा पसंत मनशा खातीर ताणें केल्ले विस्मिता पसंत मनशा खातीर ताणें केल्ले विस्मिता ताणी सर्वेस्परा अर्घ दिवंक फावो ताणी सर्वेस्परा अर्घ दिवंक ताणी सर्वेस्परा अर्घ दिवंक फावो ताणी सर्वेस्परा अर्घ दिवंक फावो सर्गीच्या मोगाळ बापा सर्गीच्या मोगाळ ह्या सगळ्या वर्सां ह्या सगळ्या आमच्या जिवितांत तुवें केल्ल्या सर बेसामा खातीर आमच्या जिवितांत तुवें केल्ल्या सर्व बेसावा आनी बऱ्यापणा खातीर आनी बरेपणा आमी काळजांत तुका अर्घ दिता आमी काळजांत तुका आमी वाकणटाव तुका आमी दिनवासताव तुका आमी स्तुती करताव सम्या जेजू तुज्या मोगान तुज्या काकळुतीन तुवें आमकां भरल्या खातीर तुज्या रक्तान नितळ केल्ल्या खातीर तुज्या पदवेन भरल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिताव पवित्र आत्म्या भजवंतरा आमी तुका अर्घ दिताव हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचेर हो सगळो दीस म्हणा अर्घा तुका जेजू अर्घ आज आनी फळां ओन्ली म्हणा आमी जितले पेटिशन उसारच्या बदलाक जितले आमचे गरजो विनवण्यो आमी परतून उसारच्या बदला ह्या दिसा आज आनी फळां विशेष रितीन देवाक आमी अर्घ दिवंक जाय देवाक आमी अर्घ दिवंक जाय कितल्या लोकांनी म्हाका सांगलें आसा की एक्सिडेंटांत जावन आमच्या देवान आमकां राखला मेडिकल रिपोर्ट घरात येयलो देवाचे तो उसारता आसतना थंय तो रिपोर्ट तो परतून सारको येयलो मरणाच्या तणी रस्त्याक नवें जिवीत मेळ्ळां बांदकाळीन सुटका मेळ्ळा विजाची वाटो दाखोवन दिला सोम्या हर एक वेळा आराधनाच्या वेळा दैवी सगत तुम्ही अनुभव करता मात्र नाही हर एक आराधनात दैवी कृपा तुम्ही अनुभव करता देवाचे उतारते जीवे आणि क्रियात्मक हर एकला दोन दर्जे तलवारी बरी हर एकल्याची काळजां आणि मौना उसवाडायला देवाच्या उतरा खातीर Psalm 107 verse 20 अशें म्हणटा की आपले उतार धडून ताणे तांकां बरी केली आपले उतार धडून ताणे तांकां बरी केली आपले उतार धडून ताणे तांकां बरी केली सगळे म्हणया
आपले उतार धाडून ताणे तांकां सम्या जेजू ह्या वर्सा तुझे उतार धाडून तुवें आमकां जाणेकल्या बरें केल्ल्या खातीर आपले उतार धाडून सगळ्या पिडेन तावन आनी अनवरात तुवें आमकां निवारल्या खातीर आपले उतार धाडून ताणे तांकां कश्टांत तावन तुवें आमकां सोडयल्ल्या खातीर आपले उतार धाडून ताणे तांकां पितीसपणांत तावन आमकां सुटका लाभयल्ल्या खातीर आपले उतार धाडून ताणे तांकां वायट संकटांत तावन आमकां तुवें निवारल्या खातीर आपले उतार धाडून ताणे तांकां सर्गेच्या सक्तेन तुवें आमकां भरल्या खातीर आपले उतार धाडून ताणे तांकां तुजी कृपा आमचे तुवें देवयल्ल्या खातीर आपले उतार धाडून ताणे तांकां हर एक तुजी उतरां तुवें आमकां भुजयल्ल्या खातीर आपले उतार धाडून ताणे तांकां बरी केली अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू म्हज्या मोगाचें न्हू आज इतलेंच म्हण आपले उतार धाडून तुवें आमकां बरेपण लाभयलें त्या खातीर तुका अर्घ दिता सुम्या बायबलाचो हर एक उतार तुमच्या जिबेर आसा तुमच्या काळजांत आसा त्या खातीर खंयची सकत तुमचे विरुद्ध ह्या वर्साक काम करूंक ना आनी करची ना मुखल्या वर्सा देव तुमकां राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो एक घडी उतार घेवया आज लूक चॅप्टर 2 वर्स 36 to 38 एक घडी वाचया लूका प्रमाणे शुभ वर्तान 22 वळी 30 आनी 14 30 आनी 8 पणे वाचया आमी थंय हन्ना नांवाची एक प्रवादीन थंय आसली. अन्ना नांवाचे प्रवादीण आसली आसले ती अशीर कुळयेची ती अशीर कुळयेची धूप पानवेलीची आ आणि ती आता चड उतर प्रयाची जाल्ली उतर प्रायची जाल्ली लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जियेल्या उपरांत ती विधव जाली विधव जाली आता तिका 84 वर्सां प्राय देवाळ सोड ती भायर वचनातली देवाळ सोड ती भायर वचनातली दीस रात उपास आणि दीस रात उपास करीत मागणी करीत देवाची ती सेवा करतली देवाची सेवा करतली ती त्याच वेळार ती त्याच वेळार थंय पावून देवाक अर्घ दिवंक देवाक अर्घ दिवंक लागली कित्याक म्हळ्यार जेजूक तिणें पळयलें ह्या वर्सा आराधनांत कितल्या पोटी रूप आमी जेजूक पळयला आमचे भितरली बदलावण जाला अन्ना नांवाची भयण 84 years 84 वर्सां तिका जाल्ली जाल्यार जेजूची वाट पळोवन आसली ती आनी जेजू पळयता आसतना तिचे काळीज एक दैवीक मोगान भरलें म्हाका उडा आसा म्हज्या मोगाचें न्हू फाटल्या सुमार म्हयन्या पयलें एका रेसिडेन्सी रिट्रीट आयिल्ल्या एक कश्टान म्हणल्यार बरी एक बंदखणीन म्हणल्यार बरी एक वायट संवय सांपडली एक स्त्री आनी ती म्हणाली फस्ट म्हाका शुक्रार मेळ्ळा दीस म्हणा लागली ब्रदर ह्या रिट्रीट योग्य न्ही सदां तुजे मागणी आयकून परतून त्या बंदखणींत हांव पडला त्या बंदकासांत हांव पडला जाल्यार हांवें एक चिंतें देव विस्वासी न्ही गी ह्या बंदखणींत म्हाका सोडयता म्हणलो विस्वासून ह्या रितीरेक आयला इतलेंच म्हणा लागली ती चड वर्सां जावना तिका वर्सां 33 years काजार जावना ती म्हणा लागली ब्रदर देव म्हाका बक्षिता की हांव योग्य न्ही अयोग्य देव म्हाका बक्षिता की भाये जर परत वरास सांपडल्या स्त्रियेक त्याच जेजून तिची पातका उडास नासतना हांवें तो फातरोचो नांव म्हणलो जेजू आयच्या सकाळच्या आराधन तो भाग घेता आसतना तो पयल्यान पयले तुका तो भेटतालो म्हज्या मोगाचें न्हू सकाळच्या आराधन तिणें भाग घेतलो सगळ्या दिसाची शुक्राची रिट्रीट जाली आपूर बायन दोळ्यान ते दुकान ती कुमसास जाली सांजेर आराधनाच्या वेळार व्हडल्यान रडोंक लागली म्हज्या मोगाचेर सगळ्या जमोती मोदे सगळ्या व्हडल्यान किळाच मार आनी जालें आराधन सगळीं लोकां जेवणां वेता आसतना ती म्हाका भायर मेळ्ळी आनी म्हणा लागली की म्हजो जेजू दोळ्यान ती दुकान म्हणली म्हज्या जेजून म्हजी पातकां पळोवंक ना ब्रदर ताणें घट्ट म्हाका पटलून धरलें आराधनाक हांवें उंड्या पळोवना थंयच्यान देवून म्हजे जेजूक पळयलें म्हाका कितें जालें म्हण कळना व्हडल्यान किळाच मारले हांवें जेजू म्हज्या सोडवून धरा म्हणून सगळ्या आंगान कांटे उठले हांवें कशें पडी धरणीर पडली तेन्ना म्हजे जेजू म्हज्या हाताक देवन वयर उबारले आनी टायट पटलून धरले तो एक अनुभव म्हज्या जिवितान केदीच वचना खंय मागण्या आसतली पण त्या सुद्दां मागण्या येताली ब्रेस्तारां मागण्या आनी खंयच्या रितीन त्या मागीर तिणें हर एक म्हयन्यान तिणें रितीरे करूंक सुरू केली आनी ती फाटल्या दिसा मेळ्ळी म्हणटा की म्हजें काळीज देवाच्या मोगाल आसतें आसा
म्हज्या मोगाचें ह्या वर्सां देवान आमच्या जिवितान इतली भेसांवां देंवय लागली आमी जायते फावटी देवाच्या मोगा अनुभव करूंक आमकां जावना. येवचे वर्स 2025 देवाच्या मोगाचो अनुभव करा. येव क्रिस्तान खरें जेजूक पळोवंक जाय आमी. संवसाराच्या मोगाक न्हय, वायट सांगलेक न्हय, तात्कालिक खुशालकायेक न्हय, तात्कालिक बंदराच्या वाटेक न्हय, ती दैवीक सकत आमी दिसान दीस अनुभव करीचे. कित्याक देवा शिवाय आमकां वाट ना. देवा शिवाय वाट ना. हांगा म्हणटा की उतार पळय म्हज्या मोगाचें लुका प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:25 एक 84 वर्साची स्त्री अन्ना सोडवून जाल्यार पळयचे म्हणून वेट करून रावली. अनेक म्हळ्यार टू लूक चॅप्टर 2:25 कडे वाचचे आमी. त्याच वेळार सिमिया नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमांची येतलो. नीतिवंत आनी देवबिरांतचो मनीस तो इस्रायलाचो उदरगतेची वाट पळोवन आसलो. ताचे भितर पवित्र आत्मा आसलो आनी तो पवित्र आत्मा सिमियाक म्हणा लागलो की सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले खेरीत तो मरचो नाय. सिमियाक म्हणटा पवित्र आत्मा सोडवून जर जेजूक पळयल्ले शिवाय तूं मरचो नाय. 2025 हर एक आराधनांत आमी जेजू पळोवंक जाय. म्हज्या मोगाचें जेजूच्या मोगान लस्ते वयस जाल्यार खंयची सकत तुज्या विरुद्ध काम करूंक शकचे ना. आयसाया 54:17 तुज्या विरुद्ध कोण खंयची हत्यार वापरूं दी. एकच हत्यार तुज्या लागीं, तुज्या दारा लागीं, तुज्या भुरग्यां लागीं, तुज्या जिवितान लागची ना. कित्याक देव तुजो आसरो. कित्याक Psalm 46:1 म्हणटा की तुज्या कश्टान, तुज्या दुखान, तुज्या इरारान, तुज्या अस्कतकान, तुज्या असमाधान तुजो देव तुज्या मोदें आसा. त्या खातीर ह्या 2 दीस देवा अर्घ दिते रावा, देवा अर्घ दिते रावा, देवा अर्घ दिते रावा. इतलेंच कित्याक म्हळ्यार ताची बसोण्यो म्हज्या मोगाचेर मनशा कुळा खातीर केल्ली दैवीक बसोण्यो ती जावन आसा. त्या खातीर त्या बसवणेचेर वंदवून येवचे वर्स आमी आराम करच्या पयले पोरण्या वर्साक आदेवस मागतना ओनली अर्घ दिवया, स्तुती करया, वाकणया, दिनवासया. देव विश्वासी, देव विश्वासी, देव विश्वासी, देव विश्वासी, देव विश्वासी, देव पक्षपाती नाही. देव पक्षपाती नाही. देव पक्षपाती नाही. देव पक्षपाती नाही. इतले 2 उतरां आमी उडा सोरया. देव विश्वासी, देव पक्षपाती नाही. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आमी 1 तारखे दनपरां 2:45 तावन आराधना सुरू करता. एक्झॅक्टली 2:45 पवित्र सक्रामेंत एक्सपोज करता. म्हळ्यार फर्स्ट एवकरिस्टीक मेरिकल. कित्याक बरवर्षाचे वर्स, जिबलेवेचे वर्स एवकरिस्ताच्या सक्तेन आमी बळवंत जाते वचूंक जाय. 2:45 तावन 4 o'clock एक्झॅक्टली आमी क्लोज करतले. म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें अशें आसतलें मांडावळ 2:45 आमी पवित्र सक्रामेंत एक्सपोज करून आनी आराधनाची गितां आसवे, टेस्टमनी ते आसवे ते दवरतले. एक्झॅक्ट 3:05 आमी दैवीक काकुतीचो तेरसमी सुरू करतले. ताच्या मागीर आराधन, पवित्र आत्म्याची मागणी आनी विशेष ह्या जागां डिकन्स मागतले. कित्याक एवकरिस्ट मेरिकल, हर एक एवकरिस्ट मेरिकलान आमचे कुटुंब एवकरिस्तान परिवर्तन जायचे. दैवीक सकत एवकरिस्तांतून आमी अनुभव करीचे. म्हज्या मोगाचें आमची काळजां एवकरिस्तांतल्या जेजूच्या मोगान लसूंक जाय. ह्या 21 days 1 तारखेन चलच्या एवकरिस्टीक मेरिकलान म्हज्या मोगाचें दैवीक जायते पंगड आमच्या मदें सुमार विनवणेचे पंगड आसा. कंटिन्यू उपास करून चैन विनवणी करून येवच्या वर्साच्या ह्या मांडावळींत मागून आसात. त्या खातीर आमी मागया आनी ह्या 2 दिसां देवाक आमी अर्घ दिवया. हर एक दिसा त्या बसवणेच्या पातयेर आमी ती बसवणी सदांच आमच्या काळजांत रोमोन आमचें जिवीत परिवर्तन जाल्लें जावं दी. आमेन. एकडे आमचे दोळे धांपया. आमच्या मोगाचें आज देवाक आमी अर्घ दिवया. उतार म्हणटा की त्याच वेळार सिमियावन असो एक मनीस प्रत्येक तरान जेजू सडवंदारा पळयचे म्हणून उत्तर प्रायपर्यान पवित्र आत्म्यान ताका जागवण दिली. आनी तो पवित्र आत्मा म्हणा लागलो की जेजू सडवंदारा पळयल्या शिवाय तूं मरचो नाय. आमी त्या सडवंदारा पळयचे हर एक दीस जेजूक पळयचे. तुजे दुस्मनां थंय ते जेजूक पळयचे. तुका कोणें वायट केला तांच्या काळजांत तुवें जेजूक पळयचे.
तुझे नाव पाड केला कोणाक ताची जिवितां तुवें जेजूक पळयचे म्हळ्यार तुवें बगसून त्या व्यक्तीचो मोग केल्ल्या वेळार आज जावं फुरो तुझें नाव जॉन तुवें विशेष रोनाल्डाच्या जिवितांत रोनाल्डान जॉन तुजे विशीं नाकाच जाल्लें केलां रोनाल्डान तुजें नांव पाड केलां जॉन रोनाल्डान तुका सकयल गेला जॉन रोनाल्डान तुजे विशीं नाकाच जाल्लें म्हणलां जॉन आज देवाच्या मोगान त्यो बरो नासता वेळार रोनाल्डान कंटिन्यू मागून बॉक्सराच्या स्पिरिता द्वारे परतून बक्षिल्ल्या द्वारे तुवें रोनाल्डाच्या काळजान जेजू पळोवंक जाय जेजू शिम्यान उतार प्रायचेर पवित्र आत्मा म्हणा लागलो की तूं जेजू सोडवून जर पळयल्या खेरीत मरचो नाय आज आमचे कोणे आमकां वायट केला अन्याय केला सकयल गेला दुस्मान काय दवरला कोर्टान केस केला तांची जिवितान जेजू पळयचे जाल्यार आमी राजी जायचे पोरण्या वर्सां सगळे कुसार काय सोडया वायट सोडया सगळे वायट सांगले पयस करूं देवसाची सगळे कुतांत्रां आमच्या जिवितान पयस जावं दी सर्गीची सकत जाणेकल्यांची जिवितां देवन येवचे खातीर अर्घा दिवन ह्या गायनांत आमी जाणेकले म्हूण ह्या वेळार वै सोम्या अर्घा दिता सोम्या अर्घा दिता तुका सोम्या सगळ्या म्हज्या वर्तन म्हण्या अर्घा दिता तुका सोम्या दिनवाशी अर्घा तुका बापा अर्घा तुका जेजू अर्घा तुका पवित्र आत्म्या अर्घा दिता तुका सोम्या तुवें केल्ले सर्व उपकार तुका आमी अर्घा दिता आमच्या जिवितांत देवयल्ल्या बेसा म्हाका तुका आमी अर्घा दिता तुझे विस्वासी मोगान तुवें भरल्या तुका आमी अर्घा दिता तो विस्वासी तो दयाळ आनी काकूदास जावन आसाय अर्घा दिता तुका सोम्या सगळ्या म्हज्या हालेलुया हालेलुया we worship you Jesus we glory hallelujah hallelujah अर्घा महिमा स्तुती वगळा पदवी तू एकलाकच दिनू आसता तुझे नाव वर्ते तू विश्वासी दयाळ तुझ्यात असतो दुसरो देव सुना तू काकुळटार जावन आसाय तू मोगाळ जावन आसाय तू तुझ्या भुरग्यांचो मोग करताय त्याक तू अर्घ दिता आसतना ह्या सकाळच्या वेळा धन्या तुझे दैवी सगळं स्पर्श करे वेळा पिडेवंताचेर कष्टतल्यांचेर अनवरक सांपडल्यांचेर भये आज सकाळच्या कष्ट ते आसाय भावा तुका कळोन आसाय दैवीक देवाचो मोग त्या काळजांत वळोन येवद्या वेळा दैवी सगळं जिवितांत देवन येवदी दैवी पदवी तुझ्या जिवितांत देवन येवद्या वेळा धन्या तुझ्या स्पिरितान भर तुझ्या दैवीक स्पिरितान भर हालेलुया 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 सर्गीच्या मोगाळ बापा पोरण्या वर्सा तुका आमी अर्घ दिता आसतना बापा तुजी सकत आनी तुजी पदवी आमच्या जिवितान वताय बापा आयसीयूंत आसता व्हेंटिलेटर आसता मरणाच्या तोणीर आसता लास्ट स्टेजीर आसता कष्ट जाल्यार तुज्या भुरग्यांची तुजी काकूत वताय बापा बापा कोणाचे मेडिकल आसा जावं खंयचे टेस्ट आसा कोणाचे एग्जाम आसा जावं इंटरव्यूचेर आसा बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमच्या मदें मागूंक सांगला हर एकला घरच्या मतां पेटिशनां बरयल्ल्या जण एकल्या भावणेचे तुजे दैवी सकत ठेवून येऊ दी ती भायर वता आसतना भितर येता आसतना राखून वर सांबाळून तांच्या कार्य खातीर माग म्हणला तांच्या कार्य खातीर आज मागता आज सगळे कार्य आशीर्वादी जाल्ले जावं दी वायटांत विघ्नांत अनवरांत सगळे बंदर बनगड सुटका सोडवण लाभय बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान जणेकला आशीर्वादीत कर बेसावानी बोर बेसावानी बोर बेसावानी बोर बेसावानी बोर आमेन प्रेस लॉर्ड म्हज्या मोगाचें देव विश्वासी देव पक्षपाती न्ही अर्घ दिवे आमी आयच्या दिसांनी फाल्यांच्या दिसा आनी नव्या वर्साक नवी मांडावळ आमच्या गिन्यान तो बदलो दी आमची मोत तो बदलो दी
आमकां जण एकलो उर्बेवंत करूं दी. हांगाची तूं टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. अनिता म्हणली बहीण बँगलोर तावन आपली साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा हांव म्हजी बॉडी चॅकअप करूंक गेल्ली आनी त्या वेळार म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नाशिल्ली आनी आतां देवाच्या उतराचे सक्तीन म्हजो सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळचंतावन अर्गां दिता. जेरेमाया चॅप्टर 1:8 तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजें सोवे आसा. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा म्हजीं भुरगीं तांच्या बापाय कडेन 1 वर्स तावन उलयनातिल्लीं. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नाशिल्लीं आनी आतां देवाच्या उतराचे सक्तीन 1 वर्सा उपरांत म्हजीं भुरगीं ताच्या बापाय कडेन उलयते आसात. तशेंच म्हज्या पुताचें काम गेल्लें. त्या खातीर हांवें परत डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नाशिल्लीं आनी आतां म्हज्या पुताक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळचंतावन अर्गां दिता. जॉन चॅप्टर 14:27 समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार आशिल्लें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत करची सोडा, तुमी भियोवचें नाका. कीर्तन 100 वोल्ड 1 ते 5 पर्यंत. साम 100 वर्स 1 to 5 सगळी आमी उत्साहान म्हणया. वेळार पृथ्वेच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्परा गितां गाया, आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा, उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात, ताचे अधीन आमी आसा. आमी ताच्या सरोवाची शेळयो. अर्घां दिवन ताच्या दरबारांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्घां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससना थकता ताचो मोग, संततीची संतती पर्यंत ताचे विश्वासी. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. सिंथिया म्हणली भयण इस्रायल तावन आपली साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा म्हज्या एम्प्लॉयराची सॅलरी इनक्रीज जावचे खातीर हांव सदांच 9 दीस उपास करून मागोवन आशिल्लीं आनी तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोवन आशिल्लीं आनी आतां ताची सॅलरी इन्क्रिमेंट जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळचंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9:9 दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पर एक बद्रासरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. जेनिफर म्हणली भयण कोडयाळटावन आपली साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा म्हाका थोडे हेल्थ इश्यूज आशिल्ले. त्या वरवीं हांव वर्क फ्रॉम होम काम सोदून आशिल्लीं आनी तशेंच हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नाशिल्लीं आनी देवाच्या दयेन आतां म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळचंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46:1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. म्हज्या मोगाचनो हांवें अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे 1 तारीखेतावन 21-30 एवकरिस्टीक मेरिकल आसतले. सदां न्हीद पेटिशनां मागया. दैवी सगत हर एक दीस एवकरिस्तान आमी अनुभव करूंक जाय. 1 घंटो 15 मिनटां एवकरिस्ताच्या मुखार आमी दिमी घालया, या बसया आनी एवकरिस्त जेजूचेर आमची नदर लावया. एक्झॅक्टली 1 तारखेर 2:45 ते 4 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत आमच्या मुखार भायर आसतलो. म्हळ्यार 2:45 आमी आराधन सुरू करता आनी ते मागीर टेस्टमनी ताच्या मागीर दैविक सतेज शिकोण मागणें आराधन सगळें ते गरजे तर मागया. कितल्या लोकांक ह्या वर्सा देवान बरेपण लाभयलां. येवच्या वर्सा आमकां जण एकलो तो साक्षीदार करूं दी. हर एकला आमी जेजूक दिवंक जाय. हर एकला एवकरिस्तान जेजूक तुज्या बाबाक, तुज्या भयणीक, तुज्या इश्टांक, फ्रेंड्सांक जण एकल्यांक एवकरिस्तांतल्या जेजूक दिवंक जाय. ही भयण म्हणा लागली जेजू म्हजे पातकां पळोवना. जेजून ताचे कणवळ्याचे काळीज ताणें म्हजेर दाखयलें
मात्र न्ही म्हाका तेणें आरोवन धरले. हर एकल्यान हो अनुभव करीचे म्हज्या मोगाचें. हे क्रिस्तांव उंडो न्ही जेजूचें मास येवच्या वर्सां हर एक दीस आमी पळोवचे. आमचे मुखां म्हळ्यार परसळते आसूंक जाय. दूख, कश्ट, रडणे, इराराय, मोसोर, गर्व हे सगळे तुजे भितर जेजूक तुका पळोवन तेणी फळाफळ घेवंक जाय आनी सर्गीची सकत अनुभव करीचे. आमी जाण एकल्यांनी एनॉस केले पण परतून म्हणटा 1 तारखेर 2:45 थावन 4 वरां पर्यंत एवकरिस्टीक मेरिकल विशेष आराधन जाण एकले भाग घेवन 21 दीस खळा नासतना थांबा नासतना जाण एकल्या खातीर आमी मागया. आमी एनॉस केल्ल्या प्रमाणे ह्या मंगळारा म्हणल्यार फाल्यांच्या दिसा सेंट एंटोनी श्रायन कॅरीकट्टे तुमकां कळीत आसा. उडपी DSC आसता जण एकल्यांक कळीत आसा कॅरीकट्टे म्हज्या मोगाचें न्हू सिद्धापुरच्या मागीर हर एका मंगळारा ते 9 आराधन मिसाचें बलिदान चलोवन आसतालें. तशेंच ह्या मंगळारा हांव आनी म्हजी टीम आसा 9:30 थावन 12:30 वरां पर्यंत 9:30 अर्गावाक आनी पवित्र सक्रम विशेष आराधन तुमच्या घरचे खातीर विनवणे हर एका पिडेस्तां खातीर कश्टातल्या खातीर आमी मागतले. हांव तशेंच मिसाचें बलिदान मागीर 9 मागीर जेवणी आसतले. ह्या व्हडा संख्यान सांगा एकामेकाक ह्या पुण्यक्षेत्राक तुमी भाग घेया. 400 वर्सां जावन हे सांत अंतोनीची स्टॅच्यू एकच फातरान खातरली त्या सुद्दां आसा आनी प्रत्येक तरान ह्या आराधना 9 जाणेकले भाग घेयात. म्हज्या मोगाचें न्हू तशेंच आमी एनॉस केल्ल्या प्रमाणे ह्याच ब्रेस्तारा वर्साचो पयलो ब्रेस्तार डेलिव्हरन्स आनी सुटकेचे मागणे जानेवारीच्या 4 ब्रेस्तारा डेलिव्हरन्स आनी सुटकेचे लास्ट डिसेंबरान दवरले. आमी जायत्या भावनेनी अद्भुत अजाप अनुभव घेतला. तशेंच म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तारा सांजे 7 थावन 9:15 वरां डेलिव्हरन्स इन्नर हिलिंग आराधन जावन आसा. तशें 3 थावन 4 आराधन जाल्ल्या तक्षण विनवणे खातीर सक्रामेंत भायर आसतलो. तशेंच म्हज्या मोगाचें कावन्सिलिंग हांव त्या सुवातेर आसतलो. अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 वरां 3 वरां पर्यंत डिकन सिल्वेस्टर तशेंच डिकन एव्हरेस्ट हांव आनी एंटायर टीम कोंकणी कावन्सल त्या सुवातेर आसतले. इंग्लीश ट्रान्सलेटींग कोंकणी थोडी लँग्वेज त्या सुवातेर आसतले. आनी हर एक म्हयन्याच्या पयल्या उपास मागण्याच्या दिसा एनॉयटिंग प्रेयर पिडेस्तां खातीर मागणे डेलिव्हरन्स प्रेयर हर एक डिकन विशेष रितीन तुमच्या खातीर मागतले. ह्या व्हडा संख्यान तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू अनाउन्समेंट करता आमी डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की म्हयन्याचो पयलो शनवार मँगलोर आसता जाणेकल्या मुल्की त्या सुवातेर जाणेकल्या भोंवड्यांक वत्तायच्या पण सकाळी 9 वरां 3 वरां अर्घवाकाणी शिकोवन मिसाचें बलिदान पवित्र सक्रमेंताचें विशेष आराधन पिडेस्तांक आनी कश्टदारांक विशेष मागणे हांव आनी एंटायर टीम म्हयन्याचो पयलो शनवार मुल्की डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटरान हांव फादर अब्राहम फादर अनिल किरण आमी चलोवन व्हरतले. ह्या व्हडा संख्यान आनी समेची दैवी सगत आरंभकच ह्या म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तारा शुक्रारा शनवारा आमी अनुभव करया. सगळो म्हयनो पवित्रात्म्याच्या दैवी सक्तेन भरलेलो जावं दी. आमेन. सांगया एकामेकाक म्हज्या मोगाचें न्हू पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. सिंथिया म्हणली बहीण आपल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भावाची लॉरी इलेक्शना टायमार रुकाट व्हरतना पोलिसांनी धरून ताका केस जाल्ली. त्या वेळार हांव सदांच 3 थावन 4 वरांच्या पवित्र सक्रमेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली आनी आतां परच्या दिसा ताका ताची लॉरी पाटी मेळ्ळ्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 19. नितीवंत मनशाचेर येतात ते कश्ट जायते आसात पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पोर ताका निवारतलो. प्रेज द लॉर्ड. सिंथिया म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भावाच्या बायलेक कठीण खोंकली आसली आनी ताका निमोनिया ताप आशिल्लो. त्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली आनी आतां तिका देवाच्या उतराच्या सक्तीन संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केल्लोय. प्रेज द लॉर्ड. ओलिविया म्हणली बहीण कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत भायल्या गांवाक वचून शिकोवन आशिल्लो आनी ताचें शिकप जाल्ल्या मागीर 1 वर्स ताका काम नासलें.
त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली आनी आतां देवाच्या उतराच्या सक्तीन ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जाला त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळसंतावन अर्गां दितां. मुन्यो चॅप्टर 16 वर्स 3. तुजें काम सर्वेस्पराचे आदीन कर आनी तुजे येवजण्यो सफळ जातल्यो. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक सुमार तेंप आतां काम नातलें आनी ताका काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान वसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव ताचे खातीर मागो नासली आनी आतां ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची फूड करतलो आनी लोंखडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. अर्गां तुका सोम्या जेसू, होगळाप तुका सोम्या जेसू, महिमा तुका सोम्या जेसू.